बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवेर आमेन. म्हज्या मगचनू या सकाळीच्या वेळार ताचे नदर लावंक आमी सकाळी फुडें उठल्या. पळया म्हज्या मगचनू, तो दयाळ आनी काकोदार आमचे मागणे आयकतलो धनी ह्या उंड्याच्या रुपार आमच्या मदें येता आनी आमची गरजो तो जाणा. त्या खातीर तो पळया 38 वर्सां ताळे देगेन आसता त्या व्यक्ती लागीं गेलो आनी म्हणा लागलो की कोणेंय तुका बरें करूं नागी, भिया नाका, हांव तुका उठयता. त्या सुमेचे काळीज पळया, त्या सुमेचे मोन पळया. तो जेजू आज जाणा. हे लायनीन आमी जायतो हजारांनी लोक आसा. आमची जण एकल्यांची गरजो तो जाणा. आज तो म्हणटा की भिया नाका, हांव तो देव. जेरोम्या प्रवादी पुस्तकान 30:2 27 म्हणटा की आमकां हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाकुळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य. हांव सर्वेस्पर देव, सगळ्या मनशाकुळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य. आज म्हज्या मोगाचेर आमचे कितले प्रॉब्लेम्स कश्ट आसा, देवाक साध्य की कांयच तें घडी भितर. त्या खातीर आमी सिर्फ त्या सुमेचेर बावत्त दवरून रावया, बरवसो दवरून रावया. खंय वचूंक जाता आमच्यान त्या सुम्याक सोडून. पळया ताचे लेगी आसा जिवीत. आमी खंय गेल्यार परत आमकां थंयच येवंक आसा. त्या खातीर आतां सावन आमी ताच्याच लागीं रावया. केदाळे आमकां बरें करून दी, वेट करून राखून रावया. खंडीत जावन आमच्या मागण्याक कान दितलो धनी आमची सगळी अस्कत काय पयस करतलो. त्या खातीर किर्तनांत आमकां म्हणटा की परतून 84 Psalms verse 10 पळया. तुझ्या अंगणात काडचो एक दीस, तुझ्या अंगणान काडचो एक दीस, दुसऱ्या कडेन काडच्या 1000 दिसा प्रास, दुसऱ्या कडे काडच्या 1000 दिसा प्रास चड बरो. चड बरो. प्रेज द लॉर्ड. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आमी दुसऱ्या कडेन मस्त जायते सोदून गेला. सोम्या थंय बसून एक घडी सोदले वय जाला. थंय आसा कुशालकाय, समाधान, बरेपण. म्हज्या मोगाचेर आज 8व्या उपादेसा वयर आमी थोडोसो मोठव्या नियाळ करया. ह्या दिसांनी 10 उपादेस चलून आसा. ल्हान ल्हान शिकवण आमकां मेळोन आसा. हे ल्हान ल्हान शिकवणद्वारे वर्ती सकत आसा. आमचे आज सुमेचे सकत आमच्या जिवितांत दिवन येता. फोर्साक सांगी नाका. कितल्याय फावटी आमच्या जिवितांत आमी फोर्साक सांगला ना फ्रॉम मान्य प्रवर्ब चॅप्टर 19 verse 5. फटकिऱ्या साक्षीक शिक्षा मेळनासतना वेचिना. फटकिऱ्या साक्षीक शिक्षा मेळनासतना वेचिना. फोटी मारतल्यांक सुटका मेळची ना. फोटी मारतल्यांक सुटका मेळची. आमी गडे तोंड उक्ते करता आमच्या जिवितांत फोट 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 जायते फावटी तीच फोटी आमच्या जिवितांत पाटी गुंडोवन पडटा. त्या खातीर आज ह्या कारेस्मांत ह्या प्राचीन काळात आमी निर्धार करया. ह्या फोटी म्हणल्यार खोट्या सत्तेच्या देवसराच्या हातांत सुटका जावन येवच्या खातीर त्या सोम्या लागीं मागया. कितले फावटी आमी मागणें करनी, आराधन करनी, आमचे इतले कश्ट आसूं न्ही, त्या कश्टांतल्यान आमी फोटी मारता. म्हणजे मगचे न्हू आज सोम्याचो हात म्हाका आनी तुका बरें करून मोठवो जावना म्हणटा देवाचें उतार आयजाया प्रवाद्या पुस्तकांत. आज तुजीच पातकां म्हज्या आनी तुज्या मदीं अडकळ म्हणटा. ती अडकळ आसता आमीच काडया. कित्याक म्हळ्यार ती आमकां नाका. आमकां बरेंपण जाय, आमकां जेजू जाय, आमकां आशिर्वाद जाय. आमकां सोम्याची सकत अनुभव करून ती कृपा जायची. आज ती कृपा मागून घेवया. ह्या आराधनांत आमकां समी संपूर्ण ह्या आराधना समर्पित करून त्या जेजू कडेन म्हणया, सोम्या तुज्या कृपेन आज म्हाका तुजी कृपा आज म्हाका लाभय. सोम्या हांव खंडीत जावन वाचाव करता. नमान तुका देव करिस्ता बाबांत आमी कांसवया. म्हज्या मोगाचेर जिवीत दिवचो जेजू आमच्या मदें येवन आसा. जिवीत दिवच्या जेजूक स्वागत करया. जिवीत दिवच्या जेजूक म्हणया, सोम्या ह्या 8व्या उपादेसा वयर हांवें जे कितें पाता केला, फोर्साक सांगला, जायते फावटी कोर्टाक वेला जावं फुडो घोवा विरुद्ध, बायले विरुद्ध, भुरग्यां विरुद्ध, शेजारा विरुद्ध, फ्रेंड्सा विरुद्ध. सोम्या आज हे सगळे जस तुझ्या मुखार समर्पित कर. हांव तुका आराधन करता जेजू. सर्गात संवसाराचो धनी तूं जावन आसाय. म्हजो सडवंता तूं आसाय. म्हजो जीवदाता तूं आसाय. आराधन तुका जेजू. तुका हगळाप, तुका स्तुती, तुका वाकणी, महिमा. सोम्या तुकाच महिमा जावं, तुकाच हगळाप जावं, तुकाच स्तुती जावं, तुकाच पदवी
वी जेजू आराधना तुका जेजू आराधना तुका जेजू Praise Jesus प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता तुम्ही प्रणाम कर म्हणया आम्ही सल्ल्या दैविक सप्रा वैसम्या संसाराक उजवाड हाडनायल्या आराधना तुका धन्या तुका सर्वोदरा Praise you Lord प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता जेजू ख्रिस्ता सल्ल्या दैविक सप्रा आयसो दीस आमच्या सुमेधाला समर्पण करूया ताज्या अंगात रावचे गेलेवर ते भाग पूजा आणि तुझ्या जाऊन असा या सकाळी उठून त्या युक्रेस्त आमकां बसचे भाग मताने तुका ताणे फोव केला त्या सुम्या काळजाचो अर्घ देवन म्हणया वळा त्या सुम्या स्तुती कर म्हणया वळा तेदे व्हडले भाग म्हाका तुवें दिला सुम्या कितें तर म्हाका सोडयले आसा तो म्हाका सुटकाला पयले जेजू हांव काळजाचो अर्घ दिता जेजू सुम्या तुज्या भोवभाग्यान रगत आयचे आमचे शिवराय सुम्या तुज्या रक्तान नितळ कर म्हाका म्हणजे कुटुंबाच्या सहसदा म्हज्या भुरग्यां पळा हातागालच्या कामाचेर म्हज्या बिझनेसाचेर तुझ्या सगळ्या घराबेचेर तुझ्या रक्तान धुवन नितळ कर हावेच्या कामाचेर म्हज्या बॉसाचेर तुज्या अमोलीक रगत देवन येवं दे सुम्या जेजू सगळो दीस आशिर्वादांनी भर म्हज्या जेजू धाड तुजो पवित्र आत्मा हांवें कामाक म्हज्या बॉसाचेर मुजेर आनी सगळ्या म्हज्या घराबेचेर म्हज्या कुटुंबाच्या सहसुन्यांचेर आज त्या पवित्र आत्म्यान धाड सुम्या ते स्पिरितान आमकां भर हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Aradhana, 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 aradhana. Today, hallelujah. Bodhi, bodhi, bodhi. Hallelujah, hallelujah. My man, hallelujah. Hallelujah, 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 आज आम्ही वाचलेल्या कीर्तन 23 साम 23 कित्याक सुमिसू म्हजो बरो गवळी जावन आसा त्या बऱ्या गवळ्या सगळो हप्तो हे बायट करा हर एक सगळो आनीक हप्तो आसतले सुमी म्हजो बरो गवळी 23 साम्स सदांनी आयतारांतून आयतार पर्यंत शनिवार पर्यंत आमी हीच वळी कंटिन्यू करतले आतां आमी सांगात म्हणया आमी कीर्तन 23 बरो गवळी सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उरलेना पांचव्या सर्वोच्च मैदानाचेर विशय घेवन तो म्हाका दिता शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाट्यान चलयता काळक्या फलक्यांत हांव चलां तरी कसलेंच वायट हांव भियेना कित्याक तूं म्हजें सगळें आसाय तुजो दांडो आनी तुजे भेद म्हाका धैर्य दितात म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय म्हजे माथे तेलान मागताय म्हजे पात्र भरून वता सगळ्या म्हज्या जिवितान दया आनी मोग म्हाका खरें सांगात दितली सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काळ रावतलो प्रेज द लॉर्ड हांगा आसा म्हज्या मोगाच्यान एक बरी टेस्टिमनी रॉकी गोवा म्हज्या मोगाच्यान ताच्या हाय एसिडिटी आसली आनी जायते प्रॉब्लेम जायते डॉक्टरा गेले कोणा लागीं ताका बरें करूंक जावना 11च्या लास्ट आमी टॉक दिल्ले की इमॅन्युएल देव आमच्या सवे आसा ताणें कंटिन्यू ते देवाचे उतर ताणें क्लेम करूंक सुरू केलें आनी एका भावान टेस्टिमनी दिल्ली इमॅन्युएल देव आमच्या सवे आसा म्हणले एका उतराचेर ताच्या जिवितान कितें घडलां त्या टेस्टिमनी वयर ताणें भावार्थ दवरलो आनी म्हज्या मोगाच्यान हाणें सुरू केलें कारण देव इमॅन्युएल देव आमच्या सवे आसा इमॅन्युएल देव म्हजे सवे आसा पळया म्हज्या मोगाच्यान ह्या मरेकार पिडेत जेजून कंप्लिटली ताका बरो केल्ल्या कारणा खातीर तो त्या सुम्या जेजूक अर्घा दिता आनी होगोळसिता हांव रॉकी गोयस फ्रॉम गोवा पयले सुवातेर हांव देवाक अर्घां दिता कित्याक ताणें म्हाका सारको बरो केलो म्हूण फाटले 8 म्हयने जाले म्हाका एसिडिटी जाल्ली म्हज्यान ती दूख सोंसूंक जायनासली पोटाक उलपतालें ओड्यांत उलपतालें हांवें जायतीं दोतोराचीं वखदां केलीं कांयच बऱ्या पडनासलीं मागीर हांवें डिवायन मसी कोंकणी रितीरान भाग घेतलो आराधनान भाग घेतना हांवें 2 टेस्टिमनी आयकिल्ल्यो टेस्टिमनीक सांगलें
इमानेल देव म्हजें सोवें आसा म्हूण हें म्हणटा म्हणसर ते दोगूय भावांक काम फावो जालें म्हूण तेच भाशेन हांवें म्हज्या जिवितांत सुरू केलें इमानेल देव म्हजें सोवें आसा म्हूण हें म्हणटा म्हणसर म्हजी एसिडिटी नाच जाली. आतां हांव सारको बरो जाला म्हूण देवाक आर्गां दिता दिन वाचता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर आमच्या मदें आसा फादर हेनरी SVD. त्या मोगाचेर बरो एक वर्तो प्रसंगदार जावन आसा. जायत्या शिश्टांक याजकांक रिट्रीट दितात. हर एक घडी तो बिजी जाल्यार ताचो मोलादीक वेळ तुमकां जण एकल्या आपल्या माय भशेन आज प्रसंग दिवंक आमच्या मदीं तो हजर जाला. आमी काळज जाता देव बरें करूं म्हणया आनी सुमेज विसणार आशिर्वादा तांचेर आमी मागया. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या घडये जेजू आमचे समोर आसा. आमचे मुखार ह्या पवित्र साक्रामेंतांत हजर आसा. आमी सर्व जेजू बराबर आयल्या ताका आराधन करूंक, ताका नमस्कार करूंक, ताचें भजन गावंक आनी ताका आशिर्वाद दिवंक. आनी जेजू ह्या घडये आमकां सर्वांक हांगासर आयिल्ल्यांक ह्या साक्रामेंतांत आसलेल्या जेजूक आराधन करता आसतना आमकां सर्वांक ताचें आशिर्वाद दिवंक तो तयार आसा. आज जेजू आमचे लागीं प्रत्येक जावन उलोवंक अपेक्षिता. एक विशेष संदेश तो आमकां दिवंक आशेता आनी तो संदेश दुसरो खंयचोय न्ही, बगार 8वो उपादेश. 8वो उपादेश अशें म्हणटा, तुज्या प्याल्या विरोध फोटसाक्स सांगिनाका. तुज्या प्याल्या विरोध फोटसाक्स सांगनाका. निर्गमन पुस्तक 20वो अध्याय 16वी वळ. हाच्या वयर नियाळ करचे पयलें तुमचे गमान मुन्य पुस्तकाकर एक घडीभर हाडा. हांगासर 6व्या अध्यायांत 16वी वळ अशें म्हणटा, 7 वस्तू सरेस्पर द्वेशिता. 7 वस्तू सरेस्पर द्वेशिता. ताका तो कांटाळटा. खंयच्यो 7 वस्तू? हंकारी दोळे, फडकिरी जीब, निरपराधी रागात वरोवपी हात, खोट्यो येवजणो करपी काळीज, वायट अशी तुर्तण जावचे पांय, फोट उलोवपी फडकिरो साक्षी, आपल्या भावा मदें दुस्मानकांचे बी ओंपी मनीस. ह्यो 7 वस्तू आमचो सरेस्पर देव ताच्या मनशातावन अपेक्षिना आनी त्यो द्वेशिता. मगचे न्हू आमी जाणाव आधुनीक संवसार फडकिरो संवसार म्हूण सांगच्याक कांय म्हाका दुबाव येना. आधुनीक संवसार फडकिरो संवसार म्हणयेत आमी. कित्याक म्हळ्यार फटी मनशाच्या तोंडांत सलिसायन भायर येतात. हाका कांयच आमकां परवाना फटी उलोवच्यांत. आनी प्रत्येक जावन मगाचे न्हू हे कोविड-19 ह्या कोरोनाची पिडा सुरू जावन 1 वर्स जालें. ह्या एका वर्सा कोण सत उलयता, कोण फोट सांगता, खंयचें सत खंयचें खोटें म्हणून म्हाकाच कळीत येना. सबारांक कन्फ्युजन जालें की सबारांचे तांतू मोतीन ती असली चिंतना आयली की खंयचें सत खंयचें फोटी म्हणलें. कित्याक आजकाल आमकां कोणाकय पच्चेवंक जायना कोण कितें उलयता, कोण कितें सांगता म्हणून. लोक कितेंय करूंक कितेंय सांगता, कितेंय करूंक शकता. आनी प्रत्येक जावन आयच्या मिडिया वरवीं डिजिटल मिडिया इतली आमची उदार जाल्या की ते मिडिया यूज करना आमी, ताचो उपयोग करना आमी, कितेंय करूंक सांगता, कितेंय सांगता आमी. आमच्या भारतांतले फुडारी, तांच्या राजकीय फुडारी, तांच्या तोंडांत येवचें कितें फोटी. हर एक फावटी आमकां सांगच्यो फोटी आनी आमकां फटोवन ते वयर आनी वयर येतात, उद्धार जातात. मगाचे न्हू जर तर
तशेंच आमचे TV चॅनल्स आमी पळयले जाल्यार थोडे फावटी घडनांतलें घडण सांगतात आनी आसलें गुणान फटी करतात. तशेंच आमचे पत्रकार कितेंय करूंक शकतात कित्याक तांकां उलोवंक कळटा आनी ते पत्रकार ते जर्नलिस्ट आनी तांचे तावणी येवच्यो फटी. मगाच्यो न्हू जर तर कोर्टांत गेला जाल्यार आमकां कितें आयकूंक मेळटा कोर्टांत? आमचे जड्जीस आमचे लॉयर्स कितें करतात? नातलें घडण सांगून फटी करून कोणाक सांपडून घालतात. तुमी चिंतून पळया कितलेशीं मनशां जैलांत आसात कांय गुन्यांव करिनासतना जैलांत दूख भोगतात. कित्याक कोणें तांचे वयर फट फिर्याद करून तांकां संपडोवन घालन तांकां आज जैलांत घालां. आमचो सर्वेस्पर देव जाणा आसलो की म्हणून सुरवे तवणसो जाणा आसलो की मनशाची हाडनातली जीब कसल्यानी खंयच्यानी गुंवता कशेंय गुंवता आनी खंयच्या वाट्यांनी येता म्हणून. देखून सुरवे तवणसो देवान आमकां हो एक उपदेश दिला, 8वो उपदेश. तुज्या पेल्या विरोध फोर्साक सांगी नाका. कित्याक तूं जावन आसा देवाचें भुरगें, तूं जावन आसा देवाचो भुरगो, आमी जावन आसा क्रिस्तांव, आमी जेजूक साक्रामेंतांतल्या जेजूक कुंभारांत आमी घेता आमच्या जिबेर आनी तीच जीब आमी तीच जीब आमी उपयोग करन आमी कोणाचेर फट फिर्याद करून फोर्साक दिवन तांकां सांपडोवंक पळयता. देखूनच मोगाचें न्हू केन्ना मनशाच्या काळजांत हागें मोसोर आनी अभिलाशा, हागें मोसोर अभिलाशा दुसऱ्यांच्या प्रॉपर्टी वयर दिश्ट दुसऱ्यांच्या प्रॉपर्टी वयर अपारसूंक आमकां भोगता आनी हें हागे आनी मोसोर आनी अभिलाशा आमच्या काळजांत आसल्या वेळार आमी आमची जीब उपयोग करून मनशाक सांपडोवंक पळयता. देखून मातेवाच्या वांजेलांत 15व्या अध्यायांत 10व्या वळींत जेजू अशें म्हणटा, जें कितें भायर तावन भितर येता तें मनशाक मेळयना. बगार जें कितें मनशाच्या काळजांतल्यान भायर येता तें मनशाक मेळयता. म्हणजे आमची वायट चिंतना, वायट आलोचनो आमच्या काळजांत जावन सुरजावच्यो, थंय तावन आमी आमच्या मोतीन जावन सुरजावच्यो, काळजांत आमी आटयता आनी ताच्या उपरांत आमच्या जिबेर येवची तीस फोट साक्स या फोटी. थोडे फावटी आमी आयकता मोगाचें न्हू आमच्याच मदें भावान ताच्या भावाची सिग्नेचर फोर्जरी करून प्रॉपर्टी भितर घालची, पुतान बापायची सिग्नेचर करून प्रॉपर्टी भितर घालची, आमच्या शेजाऱ्यान आमची सिग्नेचर करून दुसरी नवी पेपरां करून डॉक्युमेंट्स करून आमचो जागो आपारसूंचो. हें सगळें ह्या संवसारांत चलता. वेगवेगळ्या नमनेर फोर्साक्स वेगवेगळे नमनेर आमी करता दिता आनी हाचे आलोचन जावन आसा एकच, दुसऱ्यांक आमी सकल घाली जाय, तांकां आमी होड घाली जाय आनी तांची प्रॉपर्टी या तांची आस्त बोधीक आमचेर करची या नातर जाल्यार तांकां नाश करी जाय. हेच आमची आलोचन. जर तर मोगाचें आमचे मदें मात्र न्ही, आमी बायबलांत वाचता सबार कडेन बायबलांत सबार घडिता आसात की कितलेशे जाणांक फोर्साक्स देवन तांकां संपडयल्लें, तांकां मरणाचें मरण तांकां दिलां. एक आमी जर तर आमी रायाच्या पुस्तकांत पयल्या पुस्तकांत 20 आनी 1 अध्याय वाचलो जाल्यार थंयसर आमकां आयकूंक मेळटा जेझेबेल राणी ताच्या घोवाक आहाब रायाक नाबोताचो दाखो मळो जाय जे आसलो तो दिवंक तो तयार नासलो. देखून ती म्हणटा भियेनाका तूं, हांव कशें करून गुंडावन कितें म्हणी करून तुका तो दाखो मळो मेळ्ळा अशें करता. आख्रेक कालें करता ती त्या नाबोताक मरण करून ताका जिवेशी मारून तो दाखो मळो तिच्या रायाक तिच्या घोवाक दिता. हे एक घडयत तुमी आयकलां सांत स्तेफानाक कशें ताका पत्रायलो गी म्हणून ताच्या विशयांत फोर्साक्स देवन फोट फिर्याद करून
सांस्तेपनाक पत्रांनी मारलो आनी जिवेशी मारलो. तेन्ना सगळी मोगाचे न्हू वस्सो जेजू आमचे मुखार आसचो. त्या जेजूचेर 2 फोट प्रमाणात वाचून ताणी म्हळें वो मनीस म्हणटा देवाची निंदा करता, देवाच्या विरोध उलयता आनी हाका आमी जिवेशी मारूंक जाय. वो मनीस म्हणटालो की आपूण जेरुजलेमाचें देवाळ नाश करतलो म्हणटलो, देखून हाका शिक्षा दिजे, हाका मरण दिजे अशें म्हणून येस आमच्या मोगाळ्या जेजूक फोट फिर्याद करून या फोट फिर्याद वाचून ताचे वयर कुर्सार मारल्यो. मोगाचे न्हू देखून जेजू आमकां म्हणटा कोण फोट साक्ष उलयत दिता या कोण फोट सांगता तो जावन आसा देंवसराचो गुलाम. कित्याक देंवसरान मारच्यो पोटी. देंवसराचो गुलाम ताचे थंय सत ना, तो देंवसराचो गुलाम. सांजो वांजेल 8वा अध्याय 40 आनी 4 ओळ. तशेंच सांत पावल आमकां म्हणटा एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 4थ्या अध्यायांत 20 आनी 4 वळींत आमकां सांत पावल म्हणटा तुमी क्रिस्ताक तुमी नेसल्यात, नवें जिवीत तुमी आपणायलां, तर तुमी केदाळाय फोट उलोवनाय, तुमच्या तोंडान 2 फोट साक्ष येनाय. तुमी क्रिस्ताक आपणायलां, क्रिस्ताक तुमी नेसल्यात, तर तुमी सत उलोवंक जाय. मोगाचे न्हू आमी जाणा जेजू आयलो ह्या संवसारांत आनी जेजून म्हळें हांव जावन आसा सत, हांव जावन आसा वाट आनी हांव जावन आसा जिवीत. कोण सत उलयता आनी ह्या सताक आपणायता, कोण म्हज्या हांवें दाखयल्ल्या वाटेन चलता ताका जिवीत मेळटलें. तो सदांच जिविताच्या वाटेन तो चलतालो. जेजून देखून आमकां जेजून आपयलां सतान रावोंक आनी सतान उलोवंक आनी सतांत आमचें जिवन मांडून हाडूंक. निर्गमन पुस्तकांत 20 आनी 3 अध्यायांत 25 वळ आनी 25 आनी 1 वळींत अशें म्हणटा सरेस्पोर देव, कोण म्हजे उपदेश खरेपणी पळता. खंयचे उपदेश? सगळे 10 उपदेश, 8वो उपदेश मात्र न्ही, सगळे 10 उपदेश कोण खरेपणी पळता ताका हांव 4 होड बेसांवां दितलो. ताका मेळटलीं, ताका आनी ताच्या कुटुंबाक मेळटलीं 4 व्हडलीं बेसांवां. खंयचीं बेसांवां? पयलें बेसांव ताच्या खाणा जेवणाचेर आनी उदकाचेर हांव बेसांव घालतलो. ताच्या खाणा जेवणाचेर आनी उदकाचेर हांव बेसांव घालतलो, व्हडलें बेसांव. दुसरें, पिडा शिडा ताचे तोंड पयस वेतली, म्हळ्यार आमी बऱ्या भलायकेन जिवंक शकतले. पिडा शिडा ताचे तोंड पयस वेतली. तिसरें बेसांव, तुमची संतत हांव वाडयतलो. कोणाची संतस? कोण देवाचे 10 उपदेश पाळतात की खरेपणी तांची संतत वाडटली. आनी 4थें बेसांव मोगाचें न्हू, तांकां लांब आवूंक फावो जातलें. कितलीं बरीं आशिर्वादां की देवातून आमकां मेळटात जर तर आमी देवाच्या 10 उपदेशां प्रकार चल्ल्या आनी प्रत्येक जावन आमचें जिवन सतान आनी नितीन आमी मांडून हाडलें. आमचें जिवन मात्र न्ही, बगर आमच्या कुटुंबाचें जिवन त्या परी आमी जियेल्या तर देव म्हणटा तुज्या खाणा जेवणाचेर हांव आशिर्वाद घालतलो, पिडा शिडा तुजे तोंड पयस वेतली, तुजी संतस हांव वाडयतलो आनी तुका लांब आवूंक फाव जातलें. देखून मोगाचें न्हू, उडा आसतो एक घडी भर आमी आसता ह्या जेजू मुखार आसतना उडा आसतो एक घडी भर जेजून आमकां आपयलां ताणें दाखयल्या सताच्या नितीच्या वाटेन चलोवंक. आनी जेजू आमचे ताणें अपेक्षा ना की कितेंय आमी फोट आमच्या तोंडान जावन तो म्हणटा येनाय. कित्याक आमी आमी देंवसराचे गुलाम जावचे न्ही, बगार जेजूचे सीस आमी ताचे पाटलाव दारुया आमी. आनी देखून आमच्या तोंडान जावन येजय बरीं उतरां, सताचीं उतरां, नितीचीं उतरां, कोणा उद्दार करचीं, कोणा संपडून घालचीं उतरां न्ही, बगार
बरीं उतरां देखून मोगाचें न्हू ह्या जेजू लागीं आज सकाळीं आमी प्रत्येक जाण मागया जेजू दी आमकां कृपा दी तुजीं बेसांवां हांवें सदांच बरें उतार देवाचें उतार वाचून म्हजें जिवन त्या प्रकार हांवें मांडून हाडूंक देवाच्या उतरा प्रकार हांवें चलोवंक आनी हांवें एक बरो क्रिस्तांव बरी क्रिस्तांव जावन जिवंक जेजू म्हाका तूं कृपा दी अर्गां तुका जेजू होगळाप तुका जेजू अर्गां तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या जेजू Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Praise you, Jesus. Jesus. मोगाचें न्हू सबार जाण ह्या संवसारांत सबार रितीचे तांकां कश्ट आसात आनी तांचे कश्टांत तांकां बरवसो ह्या आमच्या मुखार आसल्या साक्रामेंत आसलेल्या जेजूचेर मात्र आनी देखून मोगाचें न्हू सबार जाणां तुमी मागण्यांत आसलेलीं मनशां तुमी अपेक्षितात की तुमी तुमचे काळजाचे अत्रेक तुमचे पेटिशन देवाक दिवन जेजू बराबर हाडल्या वेळार जेजू तुमकां आशिर्वाद दिता म्हूण तुमी जाणात देखून तुमी ही सबार तेसांवां बरोवन तुमी ही पेटिशनां तुमी धाडल्यांत पांच येवन जेजूचेर ही सर्व तेसांवां ही सर्व पेटिशनां ह्या आमच्या मोगळा जेजू मुखार आज सकाळीं दवरया आनी ताची आशिर्वाद तुमचेर हर एकलेचेर हांव मागतां की जेजू तुमकां सर्वांक तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबांत आसल्या सर्वांक बरी भलायकी मानसीक भलायकी मोतीची भलायकी कुडीची भलायकी आत्मीक भलायकी तुमकां घरांत सूख संतोश आनी जें कितें तुमचे प्रॉब्लेम आसा तें जेजू जाणा मोगाचें न्हू देखून ताचेर भरोसो दवरा तो आमकां केदींच सुसण सोडिना तो आमचे मागणे हर एक मागण्यान तो आमकां आमचें तो आयकता कित्याक तो आमचो विशेश रितीन मोग करता देखून ताणें ताचें जिवन आमचे खातीर खुर्सार भेटयलां आमचे खातीर ताणें जीव दिला तोच जेजू आतां आमकां थोड्याच दिसांनी आमी इस्टर सेलेब्रेट करता आनी इस्टराक आमी तयार करता ह्या खरेजमाच्या दिसांनी जाता तितले बेगीन आमी फाटीं जेजू लागीं येवया तो जावन आसा जिवीत तो जावन आसा सत तो जावन आसा वाट जेजू आमी तुजे लागीं येवंक आशेता जेजू आमकां फावो कर थँक्यू जीसस प्रेज यू जीसस लव यू जीसस adore you Jesus glorify your name Jesus thank you Lord praise you Lord love you Lord Jesus म्हज्या मोगाचें 8व्या उपादेसा बऱ्या रितीन तुमी आयकला ह्या आयच्या दिसा ह्या 8व्या उपादेसा विरुद्ध आमी कितेंय पाता केला जाल्यार त्या काकूदारा जेजू लागीं म्हणया सुम्या मुची काकूत कर आनी मुचे दाया दाखय तुज्या भाग्यवंत अमोलीक रक्तान म्हाका नितळ कर फोटीच्या वाटेंतल्यान म्हाका सुटका लाभय सुम्या म्हजें जीव तुज्या रक्तान धुवन नितळ कर म्हज्या वाटाच्या मुखार एक पारेगार दवर कित्याक म्हजे वोंट फोट सांगिना जावं म्हजी पातक्या कारण जायना जावं म्हज्या मोगाचें न्हू आमी सगळे अस्कत फोटी मारिनांतल्या संवसारांत कोणूच ना जाल्यार मारेकार फुटिता न्हू आनी खंडीत जावन तो जेजू आमकां सोडयतलो सुम्याची कृपा होगडोन घेनाशे तोच जेजू आज आमकां राखतलो आनी सांबाळटलो आमी अस्कत जाल्यार आमकां अस्कत काय घटायतलो जेजू ह्या पवित्र सक्रामेंतान उंड्याच्या रुपार आमच्या मदें आसा आमची गरजो आमचे जे कितें लोकांनी सांगला पेटिशनां कितले म्हाका फोन केला वॉट्सॅपार गेला हजारो पेटिशनां हर एक दिसा येवन आसात ते सगळीं पेटिशनां आमी सुम्या मुखार दवरया आनी मागया आयच्या दिसा आमची पातकां पळयनासतना काकूदार जेजू ताजे काकू ते द्वारी आमकां परतून सोडून ताजे भाग्यवंत अमोलीक रक्तान नितळ कर्ण आमकां ताच्या गोपान घेवन आसा आज आमची सगळी गरजो ताच्या मुखार समर्पण दिवया मोगाळा जेजू आज आमी तुज्या मुखार उबारता म्हज्या सुम्या जेजू कितल्या लोकांनी आमचेले माग म्हणला ही सगळी गरजो पेटिशन आमी तुज्या मुखार उबारता आमच्या भुरग्या बाळांक तुज्या मुखार उबारता कितले युवा जाणां कितली आवय बापाय रडोन आसा कितले हजारो पेटिशन आसात आज युवा जाणां आमची उतर आयकनात भुरगीं आमचे उतर आयकनात वायट लायनीर आसात वायट वाटे सांपडलात हे धन्या तुवें साध्य म्हणलें की तेंच ना सुम्या तुवें म्हणलें ना की मागा म्हणून धन्या आज तुवें परतून मागता म्हज्या जेजू आवयच्या गर्भांतान तुवें विसरून काडलें म्हज्या पुताक म्हज्या धुवेक आज ह्या खोट्या सांकळेतावन काळोखाच्या पदवेतावन देवसराच्या बुलावण्यातावन म्हज्या भुरग्यांक राख आनी सांबाळचें ह्या खोट्या ओडणेतावन तांकां बचावी लाभयचें आज मागता सुम्या कितले भुरगीं शिकोवंक अस्कत जालात तांची मोत आज थिरार ना आज इंटरनेटान जावं फुरो या वॉट्सॅपार जावं फुरो ह्या गेम्सान जावं फुरो तांची मोत थंय एडिक्ट जावन आसा सुम्या आमच्या भुरग्यांचेर मोतीचे जाणवायचो पवित्र आत्मा धाड सुम्या
ल्हान भुरग्यांक म्हजेशी हाडा म्हणलें, म्हज्या भुरग्यांक हांव तुज्या हातान दिता, आमच्या मागुसाला सगळ्या भुरग्यांक जेजू तुज्या हातान आमी समर्पिता. जेजू आशिर्वादीत कर. म्हणजे जेजू सगळ्या संवसारांतल्या पिडेस्तान तुज्या मुखार उबारता. लास्ट स्टेजीर असल्यांक, कोविडान एफेक्ट जाल्ल्यांक म्हणजे जेजू श्वास काडूंक जायनातल्यांक, अस्थमाचे प्रॉब्लेम आसता, हाय शुगर असल्यांक म्हणजे जेजू कॅन्सरान सांपडल्यांक म्हणजे जेजू जण एकल्यांक तुज्या हातान समर्पिता. जेजू तुज्या रक्तान नितळ कर. म्हणजे जेजू प्रत्येक तरांच्या 38 वर्सां तळाची असल्या व्यक्तीला तूं गेलाय म्हणजे जेजू आज काकूत कर. प्रत्येक तर मागता देवसराच्या बनपास सांपडल्यांक म्हणजे वायट सवयीन सांपडल्यांक म्हणजे जेजू आज काकूत कर. म्हणजे जेजू सुम्या सांकळांनी बांदून गेल्या त्या व्यक्तीलाय तूं गेलोय आणि तुवें ताका सोडयलंय. जेजू आज आमकां सुटका मेळो दी. जेजू सुटका तुज्या थावन मात्र देवन येता. सडवण दार तूं जावन सडवण तुज्या थावन देवन येता. जेजू आज मागता म्हणजे कुटुंबात शांती समाधान ना, पयशाचे प्रॉब्लेम, कामाचे प्रॉब्लेम, बॉसचे प्रॉब्लेम, इवन जेजू काम नासतना कितले बाबण आसा, थोड्या सॅलरी सारखी मेळना, पयशे सांपडोवन गेला, हे सगळे पेटिशनां गरजो हांव तुज्या मुखार उबारता. तुज्या रक्ता नितळ कर म्हणून तुवेले परतून मागता. हालेलुया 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 हालेलुया. श्रबांतर मारियर लक्रांतला मिकल टपडो मरल टपडो मिकल टपडो मरल टपडो. आराधना तुका जेजू, आराधना तुका जेजू, आराधना तुका जेजू. युकरिस्तांतल्या जेजू जिवीत दिवच्या उड्या आज आमी तुवेले परतून मागता. हे सगळे गरजो खंयची उसारला खंयची उसारू ना, सगळी गरजो कोणे कोणे पेटिशन केला सगळी तुज्या पवित्र पांयाशी दवरता. जेजू आमचे मागणे आयक, दया दके काकूत कर, आशीर्वादांनी भर, ब्यासांनी भर म्हणून तुझ्या लागी परतून आणि परतून मागता. आमची तकले आमी बागोवया, निमाणे बेसांव घेवंक आमकांच आमी सुमेच्या समर्पित कर मागुया. प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता, मनीस जाल्ल्या दैवीक सप्ता. संसाराक स्वाड हाडनायल्या आमचो आसरो भरवसो मनीस जाल्ल्या दैवीक सप्ता. संसाराक स्वाड हाडनायल्या तुका सुरवोदारा. म्हज्या मोगाच्यान आमी काळ जाता देव बरें करूं म्हणून फादर हेंड्रीक म्हज्या मोगाच्यान तशेंच लिंक हर एक दिसा 5-5 जाणांक तुमी फॉरवर्ड करा. आनी परत हांव म्हणटा की आमच्या मदीं जायत्यो टेस्टिमनी आयल्या, थोडी आमकां उचान सांगूंक जाता, थोडी कोणें दिलां तीच सांगतालीं. म्हज्या मोगाच्यान जाता तितले बाबणी तुमकां कितें सुम्यान बरें केलां तें तुमी आमकां ऑडियो द्वारे व्हिडिओ द्वारे धाडा. सुमेचें नांव महिमेचें जावं दी. प्रेज द लॉर्ड. जाण एकल्यांक देव बरो दीस.